सगले गोंयकारांक नातालांची हुनहुनीत परबी सगले गोंयकार आमी मोगान रावया आमचे सगले भारताक आनी अख्खे जगभर एक गोंयकारांक एक नांव आसा की सगले हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव बराबरी रावता म्हूण आनी आयज ह्या नातालांच्या दिसा जी मॅसेज आसा टू लव वन अनदर हें सगलें मोगान रावया आनी स्पेशली एक हांव उलो मारतां आमच्या तरणाट्यांक की नातालांच्या सिजनार मातसो कुयदाद घेया तुमी गाडयो चलयता मोटरसायकली चलयता कॅर घेया यू आर द फ्युचर आनी तुमी तर घट आसात जाल्यार आमचें गोंयचें फ्युचर बरें आसतलें आनी एक फावट सगल्यांक हुनहुनीत परबीं.